श्री स्वामी समर्थ. श्री स्वामी समर्थ मठ शिवोले यांच्यातर्फे आज प्रेस घेवपाचें मुख्य कारण की स्वामी समर्थाचो मठान भक्त जे येता आनी भक्त हे सबंद गोंयच्या काणकोपऱ्यांसून भक्त येता आनी भक्तांचो असो एक डिमांड आसलो. प्रत्येक भक्त म्हणटा की आमकां अक्कलकोट वचपाचें खूब डिफिकल्टी जाता आनी त्या संदर्भान आमी आज हो प्रेस आपोवपाचें मुख्य तुमच्या माध्यमांतसून पत्रकार बंधूच्या माध्यमांतसून आमी गव्हर्मेंटाक तशेंच कदंबा ट्रान्सपोर्टाचे चेअरमॅन जे आसा भाई उल्हास तुयेकर ताका एक सांगपाक सोदता की तांकां आमी निवेदन आमी पत्रकूय तांकां दिवपाचें आसा की कदंबाच्यो एक नव्यो बसी येयल्ली आसा आनी त्या बसीन पयलीं कशें आसलें की पणजेसून टील सोलापूर पर्यंत बस वयता कदंबाची. सो आमचो एक सगळ्या मेंबर्स आनी भक्तांचो एक डिमांड आसलो की ती बस सोलापूर जितली वयता तितली फुडें एक 35 ते 40 किलोमिटर अक्कलकोट आसा आनी ही बस तिथपर्यंत गेली जाल्यार भक्तांची एक मोठी सोय जातली आनी भक्त एक समाधानी जातले. कारण हांगरसून जायते भक्त आमकां विचारतात तुमची मठातर्फे गाडी वयतली जावं जायत्या भक्तांचो एक हें आसा की अक्कलकोट वचपाचो. म्हणून तुयेकर सराक एक म्हाजी एक विनंती आसा की तुमचे नव्यो बशी येयल्ल्यो आसा आनी हितून पयलीं पळोवंक जाल्यार पयलीं अक्कलकोट बस वयताली, कित्याक लागून बंद जाल्या तें हांव नकळो, पण 30-35 किलोमिटर हें लागीं आसा थंयसून सोलापूरसून. सो एक कदंबा जर थंयसून जर सोलापूरसून जर अक्कलकोट वयता जाल्यार खूब खूब हांव म्हणटा तेंच्यांनी हांव धन्यवाद मानता. तेंच्यांनी खरेंच हें आमी जे प्रेस घेतलेलें आसा हेचेर विचार करून जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी अक्कलकोटाचो विचार करचो आनी अक्कलकोट ही बस पयलीं वयताली कित्याक लागून बंद जाल्या की तेंच्यांनी चवकशी करची चेअरमॅन सरान आनी कदंबा ही परत तेंच्यांनी चालू करची. आनी कशें आसा हांगरसून प्रायवेट बसी वयता त्यो इयरली वर्सान एकदां आमचे कसलोय उत्सव आसता तेन्ना वर्सान एकदां जाता आनी हांगा जर जालें जाल्यार अल्टरनेट बस म्हणजे विकानसून एक म्हाका दिसता अल्टरनेट बस वयता आतां डेली रुटीन. सो तितूनसून जर ते वाया पणजेसून म्हापसा आनी म्हापशेसून शिवोले स्वामी समर्थ मठा कडेन फक्त रावूंक शकता जे फक्त अक्कलकोट वचपाचें आसा आनी शिवोलसून पेडण्यासून वाया परतून ते अक्कलकोट हो रुटीन आसा तो तेंच्यांनी करूं येता. म्हणून एक सरकारा कडेन आनी खास करून आमी सीएमाकूय आमी पत्रक दितले, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जे आसात तांकां एक पत्रक दितले आनी तितून आमचो सगळ्यांचो डिमांड आसा आमच्या भक्तांचो आनी आमचे मेंबर्स जे आसा खास आज आमी हे बसलेले आसा हेच सांगपाक लागून की आमचो जो डिमांड आसा तो सरकारान आनी आमचे भाई तुयेकर हे आमचेच लागीं पारशा गांवांत तुये म्हणून आसा पळय त्या तुया गांवांचोच आसा आनी लागींचो आसा. भाईन आमचे जे आमचे डिमांड जे आसा अक्कलकोट वचपाक लागून तेंच्यांनी तो डिमांड तेंच्यांनी आमचो मनान धरचो असो हांव मागता. तशेंच आमी फाटल्या दिसांनी लॉटरीच्या संदर्भान आमी हांगा देणगी कुपन भरलेल्यो ते हितून थोड्योश्यो लॉटरी थोडे बाकीचे जायते जाणांक लॉटरी लागल्यो आसा आनी आमी सांगूंक सोदता की 12 तारखेर जे 9 तारखेर आमची लॉटरी हे जाल्ली ती. सो एक म्हयनो आमकां रावचें पडटा आमी एज पर लॉटरीचेर मेन्शन केला तितून. सो 9 तारीख ते म्हयनो जाता आनी 9 तारीख जाल्या नंतर थर्सडे जो आसा ब्रेस्तार आसा तो 12 तारखेर आसा आनी ते दिसा आमी 12 तारखेर सगळ्यांक आमी त्यो जे कोणाक बक्षिसां लागलेली आसा तांकां आमी 12 तारखेर दितले. निलेश बाब ह्या संदर्भात थंयचे जी कमिटी आसा अक्कलकोट त्यांच्या बाबतीत बी म्हणजे त्यांच्या वांगडा तुमची उलोवणी बी जाल्या ह्या संदर्भात खंय बशी येयना आनी ह्या संदर्भात एक्चुली थंयचे कमिटी आसा ते म्हाजे बरे मित्र आमचे उलाप जाल्ले ते म्हणलें आम्हाला काही हरकत नाही जर तुमच्या गव्हर्मेंटाने मान्यता दिली तर आम्हाला काही हरकत नाही. म्हणजे तेंचे कडेन आमचे ऑलरेडी उलाप जाल्ले फक्त आतां कित्याक सरकारान आनी आमचे चेअरमॅन भाईन हेचेर लक्ष घालीत जाल्यार म्हाका दिसता फास्ट जावंक शकता. आनी अक्कलकोट अशें जालां आतां क्षेत्र जायत्या भक्तांचो डिमांड आसा आनी खूब भक्त अक्कलकोट वचपाचे
हे करता आनी दिसान दीस प्रसिद्धी स्वामीची खूब जाल्ली आसा आनी भक्तय तेवढो तितलो शिवोले मठान जसो भक्त वाडलेलो आसा तसो अक्कलकोट सुद्दां आमी त्या दिसा आमच्या महिलांचो एक ग्रूप घेवन गेल्लो हांव महिला भजनी मंडळ ते दिसा अशें की भरपूर गर्दी म्हणजे अशें जाल्ला प्रसिद्धी अक्कलकोटची त्याच संदर्भान हांव म्हणटा सरकारा कडेन आनी चेअरमॅन भाई कडेन तेंच्यांनी आमकां आमचो जो डिमांड आसा तो पुरेपूर तेंच्यांनी करचो. जर बसी प्रोवायड जाल्यो जाल्यार कितल्यो बसी थंय जे प्रोवायड जावच्यो अशें दिसता? ना एक्चुअली कशें आसा एक बस आतां तेंची अल्टरनेट वयता आज गेले जाल्यार दुसऱ्या दिसा पावता आनी तिसऱ्या दिसा परतून थंयसून सुट्टा त्या तितून रुटीन तेंच्यांनी एक्स्ट्रा करचो 40-45 किलोमिटर जे अक्कलकोट आसा तेंच्यांनी तितले पर्यंत वचोन परतून तेंच्यांनी तो एक तास कितें लागता तो तेंच्यांनी एडजस्टमेंट करचो.